लिब्रे ऑफिस इम्प्रेसाच्या प्रिंटिंग अ प्रेझेंटेशन ह्या ट्युटोरियलात तुमका येवकार. ह्या ट्युटोरियलात तुम्ही स्लाइड, हँडआउट, नोट्स आणि आउटलाईन प्रिंट करपाचे वेगवेगळे पर्याय शिकतली. हांगा आम्ही उबंटू लिनक्स 10.04 हो ऑपरेटिंग सिस्टम आणि लिब्रे ऑफिस सूट 3.3.4 वापरतले. खूप फावटी तुमका प्रेझेंटेशनची प्रिंट केलेली हार्ड कॉपीची गरज पडटा. एक उदाहरण, तुम्ही फुडल्या संदर्भात वापरपा खातीर प्रेझेंटेशनची कॉपी दर्शकांक दिवपाक शकता. सगळ्यात पयलीं सॅम्पल इम्प्रेस प्रेझेंटेशन फायलीचेर डबल क्लिक करून ती उघडूया. स्लायडीची प्रिंट घेवपा खातीर फाईल पर्यायाचेर क्लिक करून प्रिंट हाचेर क्लिक करात किंवा कीबोर्डाचेर आशिल्ल्या कंट्रोल आणि पी हे दोन्ही बटन वांगडाच दाबात. जनरल आणि ऑप्शन्स टॅबांतल्या सेटिंग्सा बद्दल जाणून घेवपा खातीर लिबर ऑफिस रायटरांत आशिल्ल्या व्हिविंग एंड प्रिंटिंग डॉक्युमेंट हे ट्युटोरियल पळयात. जनरल टॅबात प्रिंट ह्या पर्याया भितर डॉक्युमेंट फिल्डात इम्प्रेसा खातीर उपलब्ध आशिल्ले कांय विशेष पर्याय आमी पळोवपाक शकता. हे पर्याय वापरून आमी स्लायडीची प्रिंट आमकां जाय त्या फॉर्मॅटात घेवपाक शकता. स्लाइड्स, हँडआउट्स, नोट्स आणि आउटलाईन हाच्यातलो आमी स्लाइड्स हो पर्याय निवडूया. आता लिबर ऑफिस इम्प्रेस ह्या टॅबाचेर क्लिक करात. हांगा तुम्ही स्लायडीचो रंग, आकार आणि भाग जो प्रिंट करपाचो आसा तो निवडूंक शकतात. आता कंटेंट हातून स्लाइड नेम, डेट एंड टाइम आणि हिडन पेजेस हे निवडूया. ह्या पर्यायाच्या नावाप्रमाणे आम्ही स्लाइडीचे नाव, तारीख, वेळ आणि एखादी लिपिल्ली पेज प्रिंट करूंक शकता. मागीर कलरा भितर ग्रेस्केल हो पर्याय निवडात. बाकीच्या पर्यायांनी स्लाइड आसा त्याच किंवा काळ्या आणि धव्या रंगान प्रिंट करपाक जाता. आता साइज हाच्या सकयल फिट टू प्रिंटेबल पेज हो पर्याय निवडात. लिबर ऑफिस इम्प्रेस टॅबातले बाकीचे पर्याय कशा तरेन काम करतात ते तुम्ही स्वतः करून पळोवपाक शकता. तुमका ज्या हेतू खातीर प्रिंट घेवपाची आसा ती तुम्ही पेन लेआउट ह्या टॅबात वेगवेगळे पर्याय उपलब्ध आसा ते वापरून प्रिंट घेवपाक शकता. समजा आता तुमका एकाच पेजीचेर खूप स्लाइड छापपाच्यो आसा. ताच्या खातीर पेजीस पर शीट हो पर्याय निवडात. डिफॉल्ट रुपात एका पानार एकूच स्लाइड प्रिंट जाता. हांगा पेजीचो बारीकसो प्रिव्ह्यू तुम्ही पळोवपाक शकता. ड्रॉपडाउन एरोचेर क्लिक करून जितल्यो पेजी प्रिंट करपाक जाय ते निवडात. जर तुम्ही 2 ही संख्या निवडटा जाल्यार प्रिव्ह्यू हाच्यात तुमका 2 पेजी दिसतल्यो. 6 निवडल्यार 6 पेजी दिसतल्यो. ड्रॉ अ बॉर्डर अराउंड इच पेज हो पर्याय निवडल्यार प्रिंट करताना प्रत्येक पेजी काळ्या रंगाची बॉर्डर तयार जातली. हाच्या खातीर पेज आनीक आकर्षक दिसतली. ब्रोशर ह्या पर्याय खातीर स्लाइड पुस्तकाच्या रूपात प्रिंट करपाक जाता. त्या खातीर बाइंडिंग करप सोपे जाता. सद्या खातीर आमी हो पर्याय निवडपाक ना. हो पर्याय तुम्ही मागीर स्वतः जाणून घेवपाक शकतात. एक गजाल उगडास दवरात की ऑप्शन टॅबातले सगळे चेकबॉक्स निवडलेले आसपाक जायना. हे चेकबॉक्स खाशेल्या कारणां खातीर दिल्ले आसात. हाच्या बद्दल आमी ह्या ट्युटोरियलात चड उलोवपाची ना. आता प्रिंट बटनाचेर क्लिक करात. जर तुमचो प्रिंटर योग्य रूपात कॉन्फिगर केला जाल्यार प्रिंटर छापणी सुरवात करतलो. आता आम्ही हँडआउट्स ह्या पर्यायाबद्दल जाणून घेऊया. फाईल हाचेर वचून प्रिंट ह्या पर्यायाचेर क्लिक करात आणि जनरल टॅबात प्रिंट हाच्या सकयल डॉक्युमेंट फिल्डातलो हँडआउट्स हो पर्याय निवडात. डिफॉल्ट रूपान एका पेजीचेर 4 स्लाइड्स असतात आणि तिचो क्रम पयलींच ठरिल्लो असता. हे प्रेझेंटेशन करपा खातीर हाच्यात कसलोच बदल करू नका. लिबर ऑफिस इम्प्रेस ह्या टॅबात साइट्स हो टॅब निवडिल्लो ना, म्हणून ताका आमी डिसेबल्ड आसा अशें म्हणटात. हाचे कारण अशें की प्रिंटाचो आकार स्लाइडीच्या संख्येचेर आणि शीट हाच्या आकाराचेर निगून आसा. आता प्रिंट ह्या बटनाचेर क्लिक करात. जर तुमचो प्रिंटर योग्य रूपान कॉन्फिगर केला जाल्यार प्रिंटर छापणी सुरवात करतलो. आता पयलीच्या स्लाइडीचेर वचा आणि नोट्स ह्या टॅबाचेर क्लिक करात. हांगा आमी दिस इज अ सॅम्पल नोट अशें टाइप करूया. तुम्ही स्लाइडीचेर बरयल्ले नोट्स प्रिंट करपा खातीर फाईल ह्या पर्यायाचेर वचून प्रिंट हो पर्याय निवडात. जनरल टॅबात प्रिंट हाच्या सकयल डॉक्युमेंट फिल्डातलो नोट्स हो पर्याय निवडात. आता दावे वाटेन प्रिव्ह्यू पेज हो पर्याय पळयात. ताच्या सकयल्ल्या भागात तुमकां बरयल्ले नोट्स दिसतले. आता लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस ह्या टॅबाचेर क्लिक करात. लक्षात दवरा, नोट्स प्रिंट करताना साइज हो पर्याय प्राप्त केल्लो नसता. आता प्रिंट या बटनाचेर क्लिक करा.
प्रिंटर कॉन्फिगर केल्लो असल्यार छापपाक सुरू जातलें. प्रेझेंटेशन करतना स्लायडीचो सारांश छापपा खातीर फायलीचेर क्लिक करून प्रिंट हो पर्याय निवडात. जनरल टॅबात प्रिंट हाच्या सकयल डॉक्युमेंट फिल्डांतलो आउटलायन हो पर्याय निवडात. दावे वाटेन प्रिव्ह्यू पेज हो पर्याय पळयात. हातूंत स्लायडीच्या सारांश हाच्या वांगडा स्लायडीचे हेडिंग आनी सब पॉयंट्स पळोवपाक मेळटा. आता लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस ह्या टॅबाचेर क्लिक करात. लक्षांत दवरा, सारांश प्रिंट करतना सायझ हो पर्याय प्राप्त केल्लो नासता. आता प्रिंट ह्या बटनाचेर क्लिक करात. प्रिंटर कॉन्फिगर केल्लो असल्यार छापपाक सुरवात जातलें. ह्या ट्युटोरियलान आमी प्रिंटाचे वेगवेगळे पर्याय जाणून घेतले, जसे की स्लाइड्स, हँडआउट्स, नोट्स आणि आउटलाईन. आता कॉम्प्रिहेन्शन टेस्ट असाइनमेंट करपाचो यत्न करात. नवे प्रेझेंटेशन तयार करात. फक्त दुसरी स्लाइड प्रिंट करात. हँडआउट रूपान पयल्यो 4 स्लाइड्स प्रिंट करात. प्रकल्पाची माहिती दिल्ल्या लिंकाचेर प्राप्त करून दिल्ली आसा, जी स्पोकन ट्युटोरियल प्रोजेक्ट हाचो सारांश दिता. जर तुमच्याकडे बरी बँडविड्थ नसल्यार तुम्ही व्हिडिओ डाउनलोड करून पळोवपाक शकतात. स्पोकन ट्युटोरियल प्रोजेक्ट टीम स्पोकन ट्युटोरियल हाच्या सहयोगान कार्यशाळा चलयता. परीक्षेत उत्तीर्ण जाता त्या विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्र दितात. चड म्हायती खातीर contact@spoken-tutorial.org हाचेर आमकां बरयात. स्पोकन ट्युटोरियल प्रोजेक्ट हो टॉक टू टीचर ह्या प्रोजेक्टाचो एक भाग आसा. हाच्या खातीर नॅशनल मिशन ऑन एड्युकेशन थ्रू ICT MHRD हाच्या कडल्यान अनुदान मेळिल्लें आसा. हाची म्हायती फुडल्या सायटीचेर प्राप्त करून दिल्ली आसा. ह्या ट्युटोरियलाचे कोंकणी अनुवादन अश्विता फोंडेकरान केला आणि आवाज मिलिंद शिवोलकर हाचो आसा. सहयोगा खातीर देव बरें करूं.